नमस्कार येवकार. गोवा टू नाईट सुयाशी वाणेकार. सविस्तर खबर आदी हेडलाइन्स. कॉन्ट्रॅक्टरांक ऑक्टोबरासावन इंटिग्रेटेड मॅनेजमेंट. फोंडकुलांक कॉन्ट्रॅक्टर इंजिनियर जबाबदार. 101 कॉन्ट्रॅक्टरांक नोटीशी. मुख्यमंत्र्याची PWDचेर बसका. तोपयांक कंट्रोल करूंक फेल. विरोधकांनी सरकाराक धुलो. बागांतल्या हरीश तन्वर खून प्रकरणात बीच बेल्टांतल्या तोपयांचो हात. गांजावेलो वाद खुनार. स्मार्ट सिटींतल्या बसींनी प्रवास करतल्यांक टॅप इन टॅप आउट कार्ड लॉन्च. 1.5 म्हयन्याक लाखां वयर प्रवाशी. MD म्हणटा लोकांक जाय जाल्यार राती 9 उपरांतूय बसी. स्मार्ट सिटीत 48 ई बसी 31 ऑगस्ट मेरेन. सध्या 4च चार्जिंग स्टेशनां उरिल्लीं खंय स्वतंत्रताय दिसा सावन. कदंब महामंडळाची हायकोर्टाक माहिती. गोंय सरकारान प्रस्ताव दिल्यार रेल्वेक मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाक जोडूंक कोंकण रेल्वे तयार. प्रस्तावा उपरांत फिजिबिलिटी रिपोर्ट. पुलीस होणजूडचो लावड म्युझिक उपद्रव बंद करिना जाल्यार हायकोर्टाच्या उमऱ्यार बसपाची शिवोलच्या आमदाराची शिटकावणी. PI म्हणटा एक्शन घेता. खबरो विस्तारान. रस्ते करपी कॉन्ट्रॅक्टरां खातीर ऑक्टोबरासावन इंटिग्रेटेड मॅनेजमेंट सिस्टम. रस्त्यार फोंडकूर पडल्यार कॉन्ट्रॅक्टर आनी PWDचे इंजिनियर जबाबदार. कॉन्ट्रॅक्टरां कडच्यान त्याच खर्चांत रस्तो रिपेर करून घेतले. आतां मेरेन 101 कॉन्ट्रॅक्टरांक शोकॉज नोटीशी काडल्यात. इंजिनियरांकय नोटीशी. चवथी आदी रस्ते खंय गुळगुळीत जातले. ताचे कडेन एकंदर आमी जे आहा पळय न्ही हे 1 ऑक्टोबरांतल्यान एक इंटिग्रेटेड मॅनेजमेंट सिस्टम ह्या सिस्टमाचेर वता. म्हणजे खंयचोय रस्तो केल्या उपरांत तो कितलो किलोमिटर केलो, केन्ना केलो, कोण कॉन्ट्रॅक्टर, कोण इंजिनियर हाज्या सहीत ते फायनलायज जातले. ताका डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड ठरतलो आनी जर तो रस्तो डॅमेज जालो that engineer and contractor will be the responsible. We having that all it is an app based system. It is a whole integrated सगळी डिपार्टमेंट आहे त्या ऑन बोर्ड येतली जेणे करून ह्या फुडें अकाउंटेबिलिटी जी आहा पळय न्हय ती ह्या सिस्टमीची उरतली. पॉटहोल पडला म्हणून जर एक्सिडेंट जालो जाल्यार इंजिनियरूय जबाबदार आसता. तेणी जाता तितके बेगीन ते पॉटहोल्स काडून घेवपाक जाय. आतां जितके पॉटहोल्स पडल्या ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान रोड केल्या तेणीच ते पॉटहोल्सूय काडपाक जाय आनी तेणीच रस्ते तेज्या डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडान आसा पळय न्ही तेणी ते रस्ते सारके करून दिवचे पडटले. खंयचेच एडिशनल बर्डन गव्हर्मेंटाचेर येवचें ना. मोर दॅन 100 तांकां शोकॉज नोटीसी ऑलरेडी इशू केल्यो कॉन्ट्रॅक्टराक. हांवें तांकां न्ही किंवा इंजिनियरांकूय बी शोकॉज नोटीसी इशू करपाक लायला. कारण दे आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल. रस्तो करतना तेंच्यांनी रावन करून म्हणून येता त्या चवथी पयलीं सगळे रस्त्या वयले खड्डे क्लियर करपाक लायल्या. बीच बेल्टांतल्या तोपयांक कंट्रोल करूंक सरकार फेल. विरोधकांनी सरकाराक धुलो. बागांत शेनवारा हरीश तन्वर खून प्रकरणात खंय तोपयाचो हात. गांजावेलो वाद खुनार. गांजा म्हूण तण दिलें तितल्यार वाद आनी खून. सुरवातीक प्रकरण चोरयेचें म्हूण बोवाळ जाल्लो. मात प्रकरण गांजाचें. कायदो सुवेवस्था वाऱ्यार. मोर पर्टिक्युलरली आतां जर चावटांचो विशय आसा पळय गोंयचे मरे खुबसान भुरगे गायडींग म्हणून करताले. दे बी कॉल्ड गायड्स नॉट टाउट्स. आनी म्हाका दिसता फाटलीं कितलींशींच वर्सां पळयलें जाल्यार खुबशे गोंयकार ह्या ट्युरिजम बिजनसाचेर रावन उदरनिर्वाह करताले. आतां तो बिजनस कांय भायच्या लोकांनी येवन उबारला. म्हाका दिसता ट्युरिजम मिनिस्ट्रीन पर्टिक्युलरली स्टेप्स घेवंक जाय की गोंयकार जे आसा वर देर एटलीस्ट फॉर 15-20 years इन गोवा हू हॅव डॉमिसायल ऑफ गोवा
हांकां प्रॉपर कार्डां दिवपाची. अ ट्युरिस्ट कम्स टू गोवा एंड इजिली अप्रोच्ड एंड ही नोज वेर टू गेट ड्रग्स फ्रॉम. पुलिसांक खबर ना. दॅट मिन्स खंय तरी पुलीस डिपार्टमेंटूय हातूंत हँड इन ग्लोव्ज आसा अशें दिसता. सरकाराची फेल्युअर दिसता सरकाराचें की दे हॅव फेल्ड कन्सिडरेबली मिजरेबली. आणि आता इतक्या लेवलाचेर पावला की टावटान काल कोणाक मर्डर केलो. आता मर्डर कित्या वयल्यान जाला, पेपरार रिपोर्ट्स आयले की ड्रग्सा वयल्यान जाल्या म्हणून, की गांजा म्हणून गवत दिले अशें कितें तरी जाला म्हणून, आनी तो लेट टू द मर्डर म्हणून. सो म्हणजे भयानक परिस्थिती टुरिजमाची जे तरेन जावपाक लागले, स्पेशली हे टावट्सां खातीर. हे अंधाधुंदीचो प्रकार खंय ना खंय तरी बंद जावपाक जाय. आता टावट्सां खातीर मर्डर्स जर पावपाक लागले जाल्यार दिस इज समथींग इज सिरियसली रॉंग समवेअर. आणि हाज्या पयलीं टुरिजम मंत्री सगळ्याक बोवाळ घालतालो की टावट्स म्हणटा बिचार वाडले. सो टावट्स खंय ना खंय बंद जावपाक जाय. मुख्यमंत्री, होम मिनिस्टर जो आसा मुख्यमंत्री, हाणें लक्ष घालपाक जाय. पुलीस हॅव टू क्रॅक डावन. टुरिजम मिनिस्टर हॅज टू डायरेक्ट द पुलीस ऑफिशियल्स. टुरिजम मिनिस्टर हॅज टू बी इन सिंक विथ द होम मिनिस्टर अँड गेट दीस थिंग्स डन. आता पळयात, आता अंजुना पुलीस स्टेशनार PI सस्पेंड केल्लो आसगांव मॅटरान. थंय अजून फूल टायम PI अपॉइंट जायना. फुडलें सरकार बीजेपीचेंच. आमदार मंत्र्यांनी तांचे विशय योग्य माचयेर मांडचे. पक्षांतर्गत कोफू जांवाचेर मायकलान केल्ल्या वक्तव्याचेर प्रदेश अध्यक्ष तानावडेची जाप. ST राजकीय आरक्षण खंय संसदेत पास जावपाचें विरोधकांनी बोवाळ घाल्ल्यान कामकाज गुटलावचें पडलें. आतां फुडल्या अधिवेशनांत कारण आमी ST रिजर्वेशन हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन गोंया भितर जावंक जाय म्हणून आमी सगळे प्रयत्नरत आशिल्ले. आमकांय दिसताना की लोकसभे पयलीं तें जावंक जाय, पण ते थोडेशें लोकसभे पयलीं जावना. पूण आमच्या नेत्यान सांगिल्लें आमच्या होम मिनिस्टरान आमी तें करतले. पण बरेचदा कशें आसा की आमी तें जातलें हें सांगपाक कमी पडलें आनी काँग्रेस जावचें ना हें सांगपाक तेंच्यांनी अपील सगळें केलें. हें फटयतात म्हणून, पण आमी केन्नाच फटोवना. भारतीय जनता पार्टीन जी गोश्ट केली ती मना पासून केल्ली आसा. गोंया भितर STचें रिजर्वेशन सुरवाती पासून जॉबाक आसत किंवा बाकी सगळ्या गोश्टी हें गोंयांत प्रत्येक रिजर्वेशन हें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केल्लें. त्या वेळाचेर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आशिल्ले आनी केंद्रांत भारतीय जनता पार्टीचें आमचें सरकार, NDAचें सरकार आशिल्लें अटल बिहारी वाजपेयींचें त्या वेळार. आनी आतांय आमी सेंटर जातलें म्हण. पण रिजर्वेशनाच्या संदर्भांत 29 जुलयाक आमचें ST पॉलिटिकल रिजर्वेशनचें बील जें आसा तें पार्लिमेंटा भितर इंट्रोड्यूस जालें. आनी खरें म्हणत जाल्यार तें 9 तारखेर चर्चेक आशिल्लें तेन्ना तें पास जावपाचें. पण सिनेटाय आमची पार्लिमेंट सोंपली, हें केली आनी त्यामुळे तें थंय येवना. त्यामुळे येणारी जी हिवाळी अधिवेशन आसतलें नोव्हेंबराक, त्या अधिवेशनाक तें डेफिनेटली पास जातलें. आनी आमकां सगळ्यांक एक इच्छा आसा की भारतीय जनता पार्टीचो पयलीं पासून एक हें आशिल्लो की पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें गोंया भितर जावंक जाय. आनी हांवें सगळ्यांक सांगलें की जें कितें आसता तें वैयक्तीक किंवा पब्लीक हाचेर प्लॅटफॉर्मार कोणें उलोवचें न्ही. कारण तें उलोवपाक योग्य म्हणजे एखाद्याक दिसता की मुख्यमंत्र्या संदर्भात कितें आपल्याक उलोवपाक जाय. मुख्यमंत्री कडेन उलोवपाक अडचण आसत जाल्यार सांगपाक हरकत ना, हांव म्हजे कडेन उलोवपाक हरकत ना. हांवें सगळ्यांक सांगिल्लें आसा. कारण हांव अशें म्हणना की सिस्टमॅटीक ते आमी सगळे बरोबर किंवा अशें आसना. कदाचित म्हजे कडल्यानूय संघटन म्हणूनय थोडीशी कितें तरी कमतरता आसत जाल्यार तें वेगळें व्यासपीठ आसा. पणजे स्मार्ट सिटींत प्रवास करतल्यांक टॅप इन टॅप आउट कार्डां लॉन्च. दिसाक स्मार्ट सिटी बसींनी 2000 सुमार प्रवाशी यो वच करतात. जुलयांत 68,000 प्रवाशी, ऑगस्टांत आतां मेरेन 49,000. लोकांनी मागल्यार राती 9 उपरांतूय बसी दवरतले. स्मार्ट सिटीचो MD संजीत रॉड्रिक्स उलयला. बसींनी भोंवतल्यांक 150 मिटरां भितर बस स्टॉप. We have also seen that there should be more or less a 150 meter distance between bus stops. So people should not walk 150 meters or more than this to find a bus or to find a bus stop. So if you go to this app and if you are there, say at Altino here, and you want to go to Goa University or you want to go to GMC or you want to go to bus station, the app will tell you, you take bus number so and so, your bus stop is the closest bus stop is here. So if you take the DB mark, which is the broadest road and the longest route which we have, which is the yellow route, we have 12-meter buses there. So if you have our smart card, then the validator,
you can just tap the card inside the validator and you can go. As the model progresses, YN may start as per the demand. We will work on it. So as of now, we had started at 8 to terminate at 8. We have made it 8:30. People are slowly coming to us saying that please start at 9. So after 9, YN will start. If we want after 9. Till 9, we will keep our regular service. Y1 and Y2 will be at till 9. After 9 PM, maybe there is a demand. We will start YN. We are giving you figures of what happened last month. So last month we started our route with one bus on the 1st of the month. We have people, 2,213 people are traveling by our buses per day. Total ridership for the month was 68,000. एकतीस ऑगस्ट मेरेन पणजे स्मार्ट सिटींत 48 ई बसी सुरू करता म्हूण कदंबान हायकोर्टाक सांगलां. 48 बसीं खातीर 13 चार्जिंग स्टेशनां जाय. सध्या 4च आसात. उरिल्ली 9 खंय ब्रेस्तारा आसा. कोर्ट म्हणटा कळाव जाल्ल्यान प्रायव्हेट बसवाल्यांची भर. KTCL has today submitted before the High Court that it has received total 48 e-buses from the government to ply as city bus in the city of Panjim, and all 48 buses will be made operational by 31st August. It is to be noted that all 48 buses was supposed to be operational from the 1st of July, but it could not be operationalized by KTCL. Now, giving the reason behind it, KTCL submitted to operate all those 48 buses, it requires 13 charging stations, but presently, as on date, only 4 are available. But it is also expected that remaining 9 will be made available by 15th August. So, in that scenario, all the 48 e-buses will be made operational by 31st August. Accepting the statement of KTCL, the High Court has adjourned the hearing for 2nd September to file compliance report. Mukesh Kumar for Prudent. धारबांदोड्या प्रतापनगरांत बेकायदेशीर दोंगर कापतल्याच्या आड धारबांदोडा उपजिल्लोधिकाऱ्यान चेकलिस्ट धाडला. समीर वाचासुंदर आनी मनोहर गांवकारा आड खंय चेकलिस्ट. दोंगर बेकायदेशीर कापप चल्लां म्हूण अनवळख्यान कागाळ केल्या उपरांत जिल्लोधिकाऱ्यान कारवाय सुरू केली. काल तुम्ही पळयलां आसतलें की धारबांदोडा वाठारांत एक बेतूल प्रतापनगर हांगासर आनी दुलय बेतूल त्या गांवांत जवळ जवळ दोंगर कापणी करून कापून जवळ जवळ घरां जवळ जवळ 13 घरांनी तर आयज आमकां कळ्ळां की 26 घरां आसा म्हणून. आनी त्याच प्रमाणे हांगासर दुलय ह्या गांवांनी एक प्लेन जाग्यार प्रायवेट प्रॉपर्टी हांगासर एक हें करता म्हणून प्लॉट करता म्हणून. जेन्ना आयज हांगासर फॉरेस्टाची टीम कुळें फॉरेस्टाची टीम पावल्ली आसा आनी तांणी चेक केल्या की कितलीं झाडां हांगासर बावगोवन पडल्या जावं आनी झाडां कटींग केला तेंचे. आमी सकाळी फुडें हांगा येयले आनी हांगा पयल्या ती वाऱ्यान झाडां पडली, झाडां मारलेली ना, पळोवन व्हरून पळयलें आसा झाडां ती पळयली, मेजरमेंट काडला, एरिया आमची कितली कवर केली तेणी ओपन केल्या ती पळयल्या, ते मेजरमेंट काडला आनी आतां तेचो आमी चालू आसा आनी आमी तेच्यार पंचनामा चालू करतले आनी फुडें ताका पार्टीक कन्फर्म करून आपयतले. तेणी कांय परमिशन घेतला काय घेवना तें आमकांय खबर ना, आमकां येवन तो मेळना. तेन्ना आतां आमी इन्क्वायरी चालू आसतले आमी आतां. म्हाजें नांव गोपाल जल्मी, रावंड फॉरेस्टार धारबांदोडा. सो तेंच्यांनी सर्वे केल्लो आसा आनी जेन्ना आयज आमी आनी एक कडेन हांगासर धारबांदोड्या पळयलें की थंय ह्याच प्रमाण हिल कटींग जाल्लें आसा. म्हणजे जवळ जवळ 3 जागे जाले हांगासर धारबांदोड्या वाठारांत अशें की थंय हिल कटींग जावन घरां बांदलेलीं आसा. आमी डेप्युटी कलेक्टर निलेश जायगोडकराक जेन्ना आयज मेळ्ळे तेणें सांगलां की चॅकलिस्ट आपूण सगळ्या घरांचेर फायल करतलो म्हणून. आनी त्याच प्रमाणे वाचा सुंदर आनी दुसरो मनोहर गांवकर ह्या दोगांचेर ऑलरेडी चॅकलिस्ट फायल केल्ली आसा. ती कॉपी जी आहा ती TCPक वयतली आनी TCPन तेंची व्हेरीफाय जातकूर तेंचे कडेन लायसन हिल कटींग लायसन आसा काय ना तें पळोवन तेंचेर मागीर FIR दितली. ह्या सगळ्या हेका जो दंड आसा 6 म्हयने इन प्रिजन आनी फायन असो ह्या हितून आसा. म्हणजे ज्या कोणांनी समज हिल कटींग इलिगल केल्लें आसा जाल्यार त्याच प्रमाणे ही जी कितें आहा ती फुडें तांकां फायन आहा ती पडोवंक शकता. धारबांदोडेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.
घेऊया बारीकसा कमर्शियल ब्रेक. पळयत राहात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यार पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घरा घरांनी पंचामृता. मोपा विमानतळाक कोंकण रेल्वेक जोडपाक कोंकण रेल्वे तयार आसा. कोंकण रेल्वेचो डेप्युटी GM बबन घाटगे उलयला. रेल्वेचे बसकेंत चर्चा जाल्ली, मात अजून सरकारा कडच्यान तसो अधिकृत प्रस्ताव आयिल्लो ना. प्रस्ताव आयल्यार फिजिबिलिटी रिपोर्ट करून फुडें वतले. मोपा विमानतळाची कनेक्टिव्हिटी वाडोवंक सरकाराचो यत्न. मोपा विमानतळ लिंक रोडाचें उक्तावण करून रोड कनेक्टिव्हिटी दिली. आता रेल्वे कनेक्ट करूंक सरकाराचो यत्न. तर आम्ही म्हटला की मोपा एअरपोर्ट जो आसा हो रेल्वे स्टेशन कनेक्ट जावपाक जाय, सो दॅट हांगासल्यान पेडणे रेल्वे स्टेशन आणि इन फ्युचर काणकोण ते पेडणे हे डबल ट्रॅकिंग जावन आमकां रेल्वेचो फायदो, म्हणजे जो मोपाचेर देंवतलो ताका काणकोण वचपाक जाय किंवा काणकोणच्यान देंवतलो ताका मोपाचेर येवपाक जाय आसत जाल्यार ताका कंटिन्युअसली रेल्वे सुरू जावप हाजीय गरज आसा. तोय प्लॅन रेल्वे मिनिस्टर्स हांच्याय बरोबर डिस्कस केला. अशा पद्धतीतली कनेक्टिव्हिटी सातत्यात स्टेटीत क्रिएट करची आणि ताका आमी म्हणटा की विकसित भारत 2047 जो फुडल्या 25 वर्साचो माननीय मोदीजीचो विजनरी प्लॅन आसा, त्या प्लॅनात गोंय विकसित गोवा 2047 हे बी अशाच पद्धतीत फुडें व्हरपा खातीर आमकां माननीय मोदीजींचो आशीर्वाद आणि गडकरीजींचे विजन हाच्या सकयल विकसित गोवा हो खात्रीनिशी जातलो हाचा हांव विश्वास व्यक्त करता. मजगती सरकारान प्रस्ताव दिल्यार रेल्वे मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाक जोडूंक कोंकण रेल्वे तयार आसा म्हूण कोंकण रेल्वेचो डेप्युटी GM बबन घाटगे उलयलो. With regard to connectivity to Mopa Airport, rail connectivity, if government gives a proposal, Konkan Railway is keen on doing feasibility study and whatever this thing. So far, any proposal has come? No, as of now, we have not received any proposal. So, you are waiting for government proposal? Yeah, it has to come from government. State government. Yeah. Any initiative from the KRC side? No, in a meeting we had discussed this, but formally on paper it has to come, something concrete has to come from government. Bureau report prudent. पुलीस लावड म्युझिक बंद करिना जाल्यार हायकोर्टाच्या हुमऱ्यार बसपाची शिवोलच्या आमदाराची तयारी. ब्रेस्तारा मेणवातींनी मोर्चा. होणजूण वागातोर शापोराच्या थळाव्यांक घेवन दिलायला होणजूणच्या PIक मेळ्ळी. 10 उपरांत म्युझिक चल्ल्यार बंद करपाचें उतर खंय PIन दिलां. बायलां आहा सांगतेली तुका सोन्याला व्हायब्रेट जातात, दारां व्हायब्रेट जातात विथ म्युझिक डेसिबल्स गोईंग सो हाय. द म्युझिक डेसिबल इज सपोज टू बी फ्रॉम 6 AM to 10 PM at 65 decibel. आता लोक काय 65 डेसिबल म्हणून पोवपाक वयचो ना. सो आय रिक्वेस्ट फर्स्ट ऑफ ऑल माय ऑनरेबल CM क्लब पॉलिसी करची, आख्या गोंयांक करची. आमच्या सरकाराकूय रेव्हन्यू येतलो आणि पंचायतीकूय कळटलें बाबा हांगा क्लब येता काय कितें येता ते. आनी हेय कोण भायले हांगा म्युझिक दीस रात चलयता तांकां शिस्त कितें तें, डिसिप्लीन कितें तें आनी रुल्स कितें तें कळटलें. सो आयज हांव हांगा येयल्लें आहा आनी PIन आमकां अश्युरन्स दिल्ले आहा दॅट द म्युझिक वील shut down at 9 o'clock. You know, that's what it should be. Our CM should go to the, ours is a tourism state. What policy is best for tourism, our CM should get it. I know, and don't make, us again and again come to the PI. आम्ही आता हांगा परते येवचे ना. इनफ वी हॅव कम हियर. आम्ही वयतले आनी हायकोर्टान बसतले. आम्ही नॉयज पोल्युशनाचे वयर रॅली काडूंक सोदतात, कॅन्डल लायट. सो तर आमकां लोकांनी येवन सपोर्ट करचो आनी हे म्युजीक आमकांच न्हय, वागातारानूच न्हय, सगळ्या अंजुनान प्रॉब्लम आहा.
वागाताराकूच ना अंजुनानी प्रॉब्लम गांववाडी आहा सो सगळे लोक सफर जातात सो आमकां दाखोवंक जाय तांकां की आमकां हे कावकांतली भायर काडा म्हणून आमी उजवाडाचे हे घेवन येतात लायट कॅन्डल लायट म्हणजे उजवाड लायट टू शो टू द पीपल दॅट वी आर इन डार्क वी वॉन्ट टू कम आउट इन अ लायट सो आमकां लायट दी म्हणून टायमिंग कितें आसतलो सर अबाउट 10 o'clock रातचे ओके मिटींग पॉयंट गो वील स्टार्ट फ्रॉम द क्लब एरिया एंड देन वील कम टू द पुलीस स्टेशन लोकांनी येवचे की गांवचे लोक जो कोणाक प्रॉब्लेम जाता म्हणजे सावंडाचो प्रॉब्लेम आहा तांच्यांनी येवन आमकां जॉयंट जावचे दॅट्स ऑल दाबोळे एअर इंडिया विमानाच्या इंजिनाक पक्षी आदळिल्ल्यान इंजिनांतल्यान उजो विमान उड्डाण करताले ATCंतल्यान प्रकार नजरेक येतनाच फ्लायट बंद केली विमानात 116 पॅसेंजर आशिल्ले सगळ्यांक देंवयले अपकीर्त घडचे आदीं सगळे सेफ It was bird hit reported by ATC around 6:55. The flight was Air India 684 Goa to Mumbai. Smoke noticed on left engine. Takeoff aborted and flight took back to Akron. Total passengers on board was 116. So there are frequently bird hits. So it is not like that frequently. Anyway, this is a serious matter. We will take up with the Indian Navy also. Because anyway, everywhere it is happening, but that we will take up with Indian Navy. Is there a reschedule of the flight? Yeah, it will. Air India will reschedule the flight. पणजे नुस्त्या मार्केटाची बिल्डींग मोडूंक तेकल्या 24 वरांत जागो खाली करात म्हूण 12 नुस्तेकारांक CCPन ऑर्डर काडल्या मार्केटांतली वीज पुरवण बंद करची म्हूण वीज खात्याक बरयलां गलगलाक आयिल्ल्यो बिल्डिंगो खाली करूंक सुरू पणजेच्या नुस्तें मार्केटाची बिल्डींग धोकादायक आशिल्ल्यान 24 वरां भितर जागो खाली करचो म्हूण 12 नुस्तेकारांक CCPची ऑर्डर ऐसा एकदम से खाली करने नहीं आता ना हमारे को हम लोग का माल कल स्टॉक था आज ख़त्म करने का और ऑर्डर भी रहता है ना हमारा आप पहला किधर भी शिफ्ट हमारे को करा दो तब हमारा डिसीजन लेके सब लोग खाली करना मांगता है ते स्टॉक दवरलेले हांगा कालच्या रातचे सांगले आमकां एक दीड पयस नंतर काबार करतलो तर तुम्ही मागीर खाली करपाक रेडी आसा हय हांगासर तेंच्यांनी शिफ्ट करता म्हणटा तुमकां कितें कळयला ती आमकां अजून खबर ना आमी मेळोंक ना तेका काल सांजचे येयलेले पळय ते आमी तेका मेळोंक ना तुमी आतां कितें करची फाल्यां करपाक आमकां अजून तेणी कांय सांगोंक ना आमच्यांनी कांय उलोवपाक जायना न्हू ते पयले उलयतले त्या प्रमाणे आमी डिसिजन घेतली कितें उलोवपाचें तें मार्केट त्यांचो आमच्यांनी म्हणपाक जायना जागो दिल्या उपरांत जागो दिल्या उपरांत आमी तेणी आमकां बरे भशेन सांगलें आमी बरे भशेन वयतली आमकां झगडीं करपाक नाका अरे दिवकूच जाय न्हू अरे आतां सगळो लोक जर वयता जाल्यार आमकां वचोंकूच जाय कितें करता तें बऱ्याक करता जाल्यार आमी आहा न्हू रेडी बरें कितें तें करूंक जाय न्हू मजगती महापौर रोहित मोन्सेरात म्हणटा अपकीर्त जावचे पयलीं मार्केट खाली करता So now, because of that, now our market building also is this, it's not a very safe structure. So our stability report says either it needs to be reconstructed or major renovation work has to be done. Now problem is there are people who are illegally occupying the top 2 floors. Plus there are fish vendors down, plus there are chicken vendors, plus mutton vendors. So now in order to safeguard the lives of all of these people, we have issued a notice for sealing that entire building. From the first floor above. All those people illegally occupying, we want to remove them and basically lock the thing so nobody can access the building. So this we are doing in public interest. Okay. Now the building should not fall and people should not die. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत. आयवाव दर्यादेगेर कोयराच्यो राशी नुस्तेमारांक बोटी दर्यादेगेर हाडूंक आडखळ दर्यादेग नितळ करची म्हणून नुस्तेकार मागतात आमदार जेनिफरान येवन खंय पळोवणी केली मात अजून कांयच हालचाल ना काँग्रेसीचो सुनील कवठणकार पळोवणेक पावलो सरकाराच्या नितळ गोंयाचो पंचनामो हांगा जे प्लास्टीक आसा ताडपत्री कितलेशेच म्हाका दिसता हांगा टनांनी प्लास्टीक आयला व्हांवून आनी गव्हर्मेंटान ह्या कांयच अजिबात क्लीन करपाचे ताजेर प्रयत्न करूंक ना क्लिनींग आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर टुरिजम प्रमोट करपाचो प्रयत्ना बद्दल तो उलयता पण हे जर आज हांगा परिस्थिती पळयत जाल्यार म्हाका दिसता टुरिजम डिपार्टमेंटाचो कंप्लीट फेल्युअर एजन्सी हायर केल्या आनी जी कोट्यांनी रुपया टॅक्स पेयराचे पयशे तांकां फारीक करता गव्हर्मेंट ते एजन्सीक पयली ब्लॅकलिस्ट करपाची गरज आसा आमी कंप्लेन फायल करतले ऑफिशियली हे गजालीचेर कित्याक असली एजन्सी जर तांकां जर हो जर कचरो दिसना जाल्यार म्हाका दिसता टॅक्स पेयराचो कोट्यांनी रुपया हांकां फारीक करून ते पयशे उदकान गेल्या
आतां गोवोरमेंटान एक सांगचें की गोंयाभर जो बीच क्लिनिंग स्कॅम म्हूण बोवाळ चलता, गोंयाभर 107 किलोमिटराची आमची कोस्टलायन आसा, तो गोंयाभर हो पळय स्कॅम चलता, हें म्हाका दिसता एक उदाहरण सारकें ह्या स्कॅमाचो. आमचो लोकल MLA जेनिफर मनसोरात एक फावटी हिंगासर येवन तेणें एक फावटी ट्राय केलो आनी मागीर तेच्या फाटल्यान ते येवना. तसोच मेयर आमचो हिंगासर येवन एका दिसा ताणें लीव केलें, बट हें एका दिसान लीव जावपाची बीच न्हू, एटलीस्ट अ मंथ पूण जावं हिंगासर लीव. सो कालच्या दिसाक हांवें सुनिलाक फोन केलो, मातसो यो आनी आमकां हेल्प कर म्हणून. बोटी हाडपाक हांगा मेळना. हे जे फिशरमॅन आहा ते सगळे हांगासरले जे गांवचे लोक आसा ते सगळे फिशरमॅनाचे ते फिशींग करून तेंचे पोट भरता. आनी ह्या वर्सा पळयत जाल्यार कचरो इतलो भरला की तांकां बोटी भायर हाडपाक मेळना. स्टुडंटा खातीर आयवा बिचा वयल्यान रुपेश राव. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.